मंदिशा मंदिशा जागे बाय मंदिशाच्या उपरांत स्वीकृती नाईक Then next is Juliana Diguna. Juliana. Then Aditi Keshav Padde. Then Diandra Anna Panso. टक्क्या वयर मार्क घेतले म्हणजे तुम्ही भाग्यवान असे भुरगे आसातूच, पण त्याच बरोबर तुमचे आवय बापूय हांगा आयिल्ले आसात। मागीर इश्ट आसा जागा पत्रकार सगळ्यांक नमस्कार। डॉक्टर APJ कलाम एकदा एका प्रोग्रामाक गेल्लो, थंय एक भुरगो ताका मेळपाक सोदतालो, पूण व्हडले व्हडले लोक स्टेजीर बशिल्ले आणि थोड्या वेळान डॉक्टर APJ कलाम असो भायर सरलो वचपाक, इतल्यात तो भुरगो त्याच्या फाटल्यान गेलो आणि म्हणून लागलो, सर म्हाका 2 मिनटां उलोवपाक जाय। हांव सारको निराश जाला की हांव सायन्स एक्सपेरिमेंट करतालो, हांव फेल जालो, हांव तो जीव दितलो, निराश जालो, हांव कितें करूं सर? डॉक्टर APJ कलाम म्हणलो, अरे तशें न्ही, तुझ्या येदो हांव आसतना असोच हांव निराश जातालो। तुम्ही भुरगे खूब एम्बिशियस आसता, हांवूय तेन्ना म्हत्वाकांक्षी खूब आसतालो, पूण हांवें अशें केन्ना करूंक ना। हांवें प्रॉब्लमाचेर सोल्युशन काडून आयज तुज्या मुखार हांव उबो आसा। म्हाका मिसायल मॅन ऑफ इंडिया म्हणटात, हांव राष्ट्रपती ह्या देशाचो प्रथम नागरीक। हांव जर निराश तेन्ना जाल्लो न्ही तर हांगा पावचो नासलो। अशें करूं नाका। तुमी कितें करतात, तुमचे पालक आनी भुरगे कारणां सोदतात, परिणाम करतात, कित्याक फेल जालो, तशें करच्या परस ज्या विशयांत ज्यातून कमी मार्क मेळ्ळ्या तातूंत लक्ष घालूंक जाय, परत परत तें करपाक जाय। तें केल्या उपरांत जसो आयज तुज्या मुखार हांव आसा, हांव तेच करीत करीत पावलो आनी व्हडलो मनीस जालो। मागीर जिणेंत अशे खूब प्रश्न येतात आमकां, डॉक्टर कलाम ताका सांगता। तो भुरगो कसो येतालो, अरे म्हणजे जीण म्हळ्यार कितें सर? तो म्हणलो, पळय डॉक्टर कलाम, जीण म्हळ्यार कितें आसा जाणा, न सुटलेल्यो समस्या आनी जिखप आनी हारप हाचें मिश्रण म्हळ्यार जीण। आमची जीण तशी आसता। ह्या भुरग्याक मातशें मातशें कळपाक लागलें आनी थोड्या वेळ ताका परत हात दवरून अब्दुल कलामान सांगलें, पळय तूं तो विशय पळय फेल जाला न्हू, तातूंत तुका मार्क 100% पडपाक जाय। परत परत प्रॅक्टीस कर, तूं यशस्वी जातलो। ताचे तकलेर हात दवरले म्हणटा ताका एकदम बरें दिसलें, केदो मोठो मनीस, मिसायल मॅन ऑफ इंडिया म्हणटा डॉक्टर अब्दुल APJ कलाम। आनी तो मनांतल्या मनांत खूश जालो आनी ताणें ताका सांगलें कलामान की फुडें तूं व्हडलो सायंटिस्ट जातलो। हांव सांगता तें परत परत करीत राव, प्रॅक्टीस कर। थॉमस एडिसन तूं जाणा न्ही, 999 टायम्स फेल जालो, 1000 वेळा पास जालो मागीर तो। तसो अभ्यास करीत राव। हो मनीस न्ही तेंच्याच गांवचो, रामेश्वरम तामिळनाडूंतल्या, आनी तो मोठो आयज इस्रो हातूंत तो आयज सायंटिस्ट म्हणून काम करता। हांव खरोखरच आमच्या जिगडे सराचे जो डायरेक्टर आसा, आमचो एज्युकेशन डायरेक्टर, तेजें अभिनंदन करता। कारण एका उतरान म्हणजे हांवें ताका सडनली काल फोन मारला, सर म्हाका तुमी आयज जाय। एक्चुअली ताका काम सॅटर्डे लागना, संडे लागना, ताका हॉलिडे लागना, तांकां काम सारकें भरलेलें आसता।
कारण आता भुरग्यांचे स्कुलां स्टार्ट जाल्ले आसा, कॉलेजी स्टार्ट जाल्ले आसा, तरी सुद्दां सरान आमकां टायम काडून एक भुरग्यांक मार्गदर्शन करपाक लागून हांव तेजें खूब खूब अभिनंदन करता. सराक लागून एक मोठ्यान ताळी जावच्यो. थँक्यू. असो व्यक्तिमत्व आसलेलो आमच्या मदीं आमचो सर आसा. खरोखरच आमकां सगळ्यांक एक बरी गजाल कशी, जेणे करून एक मोठो येदो व्हडलो मनीस जो आमचो गोंय राज्याचो डायरेक्टर आसा एज्युकेशन, तो आमकां आज मार्गदर्शन आमच्या भुरग्यांक फुडले कितें तरी तांकां बरे टिप्स मेळटले, जेणे करून तो तांकां सगळ्यांक सांगतलो. आमी भुरग्यांचें फेलिसिटेशन हे लास्ट 8 वर्सां जालीं करता. हांव आमदार जावच्या पयलींच्यान एक प्रोग्राम करता. गेल्ले वर्साक आमकां बसता 105 भुरगीं आसलेलीं. आमी 80 आनी अबाव हे आमी भुरग्यांक दवरला. आमी 2 दीस पयलीं परत एकदा विचार केलो की 70 to 79 पडलेल्याकय आमी कितें तरी करतले. आमची म्हणजे हॉलाची कॅपॅसिटी तितली आशिना. मोर देन 300 भुरगीं जातलीं. ह्या खातीर आमी पयलीं तुमचो करपाक केलो, जेणे करून 80+ जी पळय भुरगीं पडल्या तेंचो आमी पयलीं करपाचो ठरयलो. आनी जे तेज्या उपरांत आयज सुद्दां म्हाका सकाळी भुरग्यांचो फोन की थोड्या भुरग्यांक खबर ना आमच्याच मतदारसंघाची. आमी आतां कितें केलां, आमच्या मतदारसंघाची भुरगीं खंय खंय शिकताले तेंचें लिस्ट घेवन काडला. जाल्यार आमचो कंट्रोल जावचो नासलो, कारण ती भुरगीं चड जावन वचपाची. म्हणून आमी परत एकदा 70-79 जे पळय पडल्या भुरग्यांक हेंचोय आमी फेलिसिटेशन करतले. कारण एक तुमकां शाबासकी दिवपाक आमी हें करता. कारण पेरंट्स सकाळी 4 उठप 5 उठप, तुमकां स्कुलाक पावप, परत हाडप, परत म्हाजे भुरगीं कितल्यांक येतले काय, हे सगळे पेरंट्स तुमचे खरोखरच तेंचें अभिनंदन करता. पेरंट्सांक टिचरीक सगळ्यांक रिस्पेक्ट दिवपाक जाय भुरग्यांनी. कारण तुमी जाणा सकाळी उठोन तुमकां टिफीन करून दिवप. हांवूय सांगता, आमची म्हाजी मिसीस म्हाज्या भुरग्यांक करून दिताली. सकाळी फुडें उठप, सकाळी फुडें उठोन ते जायना जाल्यार सुद्दां उठोन तांकां करून दिवप. म्हणजे जे पळय त्रास आपले पेरंट्स काडटा आनी तेज्या उपरांत जे टिचरी काडटा हे खरोखरच तेंचें अभिनंदन करपाचें. कारण आमी पेरंट्सांक कितें पगार दिता किंवा पयशे दिता, भुरग्यांक व्हर भुरग्यांक हाड, म्हणजे मेन आमी पेरंट्साचो आपलो रिस्पेक्ट जो पळय आसा तो पेरंट्सांक आमी दवरूंक जाय. त्याच बरोबर पेरंट्सांनी बी आपल्या भुरग्यांक बाय तूं डॉक्टरूच जावंक जाय, तूं इंजिनियरूच जावंक जाय, तूं आनी कितें जावंक जाय अशें म्हण केन्नाच चिंतप ना. जे जे फिल्डान ती वयता तांकां सहकार्य करपाक जाय. कारण हांव तुमकां कॉंग्रेच्युलेट करता. 80% एक कितें सादी गजाल न्हू. हितून तुमची कितली मेहनत आसतली, तुमी रातीचे दीस केले आसतले भुरग्यांनी. खरोखरच तुमचें हांव अभिनंदन करता, कारण खूब मेहनत घेतल्या तुमी. हांव पळयता जेणे करून एकदां पयलीं आमच्या टायमार 40 पडले 45 पास येयले शी आमी पास जाल्या म्हणटाले. आमी पयलीं पेडे लोकांक वाडटाले. खरें म्हणटाले आमी तुमकां पेडे दिवंक जाय, कारण तुमी इतली बरी पर्संटेज घेतली. आमी पास जाले की पयलीं मामा हांव पास जालो घे पेडे हाडटा अशें करताले. आयज खरें आमी तुमकां दिवंक जाय, कारण तुमी बरे पर्संटेजीन पास जाल्ले आसा. हुशार भुरगे आनी मदीं हांव एकदां प्रश्न पडटा की हे आमचे लिडर्स जातात ते भाशण मारपाक केन्ना शिकता, स्कुलान काय मागीर. खरें बरें दिसता, कित्याक वायट कोणूय वागपाक लागलो जाल्यार कोणूय म्हणटा की खंय शिकला हो, एज्युकेशन ना काय कितें. आनी एक वटेन दिसता की हांगा एक फुडें येवन पंच सरपंच ज्या तरेन उलयता की इतले पॉयंट्स कवर करता की आमकां उलोवंक काय मेळना. सो पयलीं म्हणल्यार हांव अभिनंदन करता आनी आभारूय मागता ऑनरेबल MLA चे की तांणी हो एक विचार फाटल्या 8 वर्सां चालू दवरला की बरे कोण शिकता तांचे फेलिसिटेशन करचें. तातूंत 2 गजाली जातात की कोण बरे मार्क्स काडटा तांचे फेलिसिटेशन, तांचे तांकां मोटिवेट करतात. त्या बरोबर जे फाटल्यान शिकतात 9वेक आसा 11वेक आसा तांकांय एक मोटिवेशन मेळटा की बरें परफॉर्म करचें म्हणून. कित्याक आमी तर गोवा बोर्डान मेरीट लिस्ट स्क्रॅप केल्यार म्हाका दिसता 26 वर्सां जालीं. 2000च्यान ते पयलीं 50 जाणांचे लिस्ट येताले मेरीट लिस्ट, ते बंद केला. कित्याक भुरग्यां मदीं नाका आशिल्लें कॉम्पिटिशन जावपाक जायना. हांगाय बी थोड्यांक 79% मार्क्स पडले आसतले. एका पर्संटाक लागून हांगा येवपाची संद तांची हुकता. त्या खातीर ऑनरेबल MLAन एक डिसिजन घेतला की तांकांय ते फेलिसिटेट करतले. एकदम बरो विचार. हांगा येवन थोड्यो बऱ्यो गोश्टी पळोवपाक मेळ्यो.
एक म्हणल्यार आमी स्कुलांच्यान सांगता एक पेड माँ के नाम, आनी सगळ्यांनी झाडां रोवची आनी तशीच त्या झाडाची काळजी घेवची. फाटल्या इलेक्शनाच्या वेळार इलेक्शन कमिशनान प्रत्येक पोलिंग बुथाचेर 5-5 झाडां रोवया म्हणून सांगिल्ली. ती झाडां आसा काय मेली हें सांगपाक आमकां खरेंच आदार ना. सो जस्ट झाड रोयलें म्हणून जायना, ती प्रत्येक झाड आपले अशें धरून काळजी घेवची. तें झाड वाडटलें, सावळी दितले, ती फळांची जर झाडां आसा जाल्यार आनिकूय बरें, नाजाल्यार जे माकड दोंगरा वयल्यान घरांनी येता ते वयर ते दोंगराचेरूच उरतले. आतां हांगा सांगिल्ल्या प्रमाणे हो भोवमान जो जाता तो फक्त भुरग्याचो न्ही. ऑनरेबल एमएलएन पयलींच सांगलें की सगळ्यांचें कंट्रिब्युशन आसता. जशें सरपंचान हांगा सांगलें की आपूण जें काम करता ताच्या फाटल्यान एमएलएचो हात आसता. तशेंच एकटो भुरगो जेन्ना बरे मार्क्स घेता त्या भुरग्याच्या फाटल्यान सकाळी फुडें भुरग्याक उठोवपी आवय किंवा बापूय कोणूय घरा कडेन आसता, तो एक जाण व्हडलो भाव किंवा भयणूय आसूंक शकता, ताचोय सपोर्ट आसता. आमी खुबश्या फावटी विसरता की आपल्याक आवय जेवण करून दिता, इट इज जस्ट रुटीन म्हणून, पूण त्या फाटल्यान खुबशे एफर्ट्स आसता. स्कुलाक व्हरपी परत हाडपी, एक एकदां स्कूल 11:30 सुट्टा तेन्ना कलेक्ट करपाक कोण तरी येता, सगळ्यांचे एफर्ट्स आसता आनी ह्या एफर्ट्साचो हांगा भोवमान जाता. त्या खातीर म्हज्या कोतान हें एक व्हडलें काम भुरग्याचोच न्ही, भुरग्या बरोबर पेरंट्साचो, आजो आजी आसता घरा कडेन तांचेय एफर्ट्स आसता.